मसरा मरे मसरा मरे सारा सोडून नाका जर्बिया मीटर जर केला न्ही कात्यायनी बाणेश्वर ट्रस्टाच्या वतीन आयज हो वर्धापन दिन साजरो करता आता वर्धापन दिनाक तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान उर्वरीत शुभेच्छा. हे आयज ह्या एक कामाचें आमी समर्पण करतात. कामाच्या उद्घाटन समारंभाक आमचे मदीं उपस्थित आसात जिल्हा पंचायत सदस्य डॉक्टर सुरेश केपेकार, आमचे पंचायत सदस्य बाय वैशाली, आमचे पंचायत सदस्य सूर्यकांत नाईक, मा सुमित्रा, उदय, कॉन्ट्रॅक्टर हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे भाव भयणी. पयली सुवातेर ह्या ल्हानशा म्हणजे थोडीशी घरां आसात आनी एक देवाचें स्थान जाता. एक अत्यंत आमचे संस्कार म्हणून घरां भितर भायर सरता आसतना आमी एक पवित्र कार्याक भायर सरता आसतना पवित्र देवाचे आशिर्वाद घेवन भायर सरप हाचे खातीर देवाची निर्मिती जाली. आनी ताचे नंतर आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम किंवा बाकीच्यो ज्यो कितें आसा ते सादर करपा खातीर ही स्टेजींग जाल्ली आसा. म्हणजे गांवाचें स्वरूप ह्या येदेशा वाड्याक आयिल्लें आसा. म्हणून सगळ्यांनी एकोप्यान रावचें. आमचें काम करपाची पद्दत पळयली जर जाय जाल्यार म्हजो मतदारसंघ हो गोंयचो सगळ्यांत व्हडलो मतदारसंघ. म्हणजे 1/6 ऑफ जॉग्राफिकल गोंयची एरिया आसा ती सांगे मतदारसंघान भितर आसा. आनी ह्या सगळ्या मतदारसंघान भितर कामां कोपऱ्याक पावप हें खूब दिव्य कारण आसा. आयज 1-2-3 वरां भितर आमी सादारणचे म्हाका दिसता की 200 लाखाच्या वयर कामाचे शुभारंभ केले आनी इनॉग्रेशनय केल्लें आसा. म्हणजे फक्त 2 वाड्याच्या कामाची ही प्रगती आसा. आनी फक्त 2 निवडा पंचायतीचे 2च वाडे अशे आमचे 52 पंचायत मेंबर आसा आनी 10 आनी कावन्सिलर आसात. हे व्हडलो मतदारसंघ. म्हणूनच परत एक फावटी कोण कितें उलोवपाचें तें उलयत रावतले, आमी ताजे फाटल्यान वचत ना. हांगा येत आसतना आयज ह्या कामाचेर कितलोसो खारो म्हणून ह्याच हांगा परत सांजचे जावपाचें आसा. म्हाकाय खबर आहा कितलें कमिशन दिलें कितें जालें हें सगळें टिका आसा त्यो सगळ्यो जातल्यो. काम करपाचें कोणाचें कांय वचना म्हणून आमी कोणाक आडावपाक शकनात. म्हणूनच आयज बरें काम कोण करता तें काम करता तेन्ना कितें चुकता आनी हें करता तेजेर कोणी कितें टिका करतलो. काम करता आसतना रावल्यार कोण कांय उलयना. चड वेळ घेना. परत एक फावटी ह्या गांवाक एक सुख शांती समृद्धी प्राप्त जावची. कारण देवाचो आशिर्वाद. देवूळ म्हणजे नंतर फक्त तें भक्तिस्थान न्ही. देवूळ म्हणजे एक आमचें भक्तिस्थान जालेंच, आमचें संस्कृती मंदिर जालें, आमचें समाज मंदिर जालें, आमचें ज्ञान मंदिर जालें. अशें ज्या ज्या भागाचेर कसले कार्यक्रम आसात ते कार्यक्रम ह्या देवाच्या निमित्तान येतात. आनी गांवांत देवूळ आसले नंतर खंयच्याय कारणाक आमकां एकत्र येवचें पडटा. कुटुंब म्हणून आमी जरी पयस गेले त्या केन्नाय उत्सव आसा तेन्ना एकठांय येवप आनी आपले जे हें आसा नाते आसा ते परत जुळोवन घेवप. हाचे खातीर मंदिर आसप हें अत्यंत गरजेचें आनी तें तुमी केल्लें आसा. परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान आतां सकाळी 11:30 लागलें इनॉग्रेशन करपाक. हें जें पळय इनॉग्रेशन आसा हें 6वें जाल्यार निवण पंचायती भितर हें 6वें इनॉग्रेशन अशीं कामां रस्ते जावं गटर जावं ड्रेनेज जावं आनी हें लास्ट जें पळय आसा जें पळय उतर दिल्लें तेजें इनॉग्रेशन. आज हे इनॉग्रेशन हजर आसात आमचे सगळे पदाधिकारी हजर आसात. खास करून सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता जेन्ना गेल्या वर्सा हांगा अशेंच प्रोग्राम भितर हांव हजर आशिल्लो आनी तेन्ना हांवें लोकांक आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांक उतर दिल्लें की दुसरो आमच्या वर्धापन दीन येता म्हणल्यार तुमकां ही स्टेज मेळपाना. हेच्यान बरी जी बांदून हांव स्टेज दितलो खंय बेश्टी स्टेजीर येवन तेजे बरोबर एक रूमूय बांदून तुमकां यूज करपाक
पूण कलाकार येता ते चेंजींग म्हाका तें करूं खरेंच बरें दिसना कारण तुमी एक बेश्ट माटो घालून हें करताले प्रोग्राम करताले तशेंच हांव गेलो दुसऱ्या दीस हांव गेलो आमदार कांय कारणां लागून ते दीस पावलो ना दुसऱ्या दीस सकाळ फुडें हांव आमदारा फुडें उतर तर दिलें खरें पूण तें उतर दिलें तें यशस्वी जावपाक जाय आनी फुडाराक हांगा येवपाक चान्स मेळपाक जाय जाल्यार दुसऱ्या दीस हांव गेलो आमदाराचो मातसो टायम घेता आनी 2 मिनटां फॅक्ट सांगता कारण सुर्यावान बालीपूड तेजो आमदारा केलो तेन्ना आमदारा सांगलें आमदार तूं म्हाका फाटलें बिटलें कांयच सांगनाका खंयचे पद्दतीन ही स्टेज करपाक ती सांग आनी ती करपाक जायी आनी हें करपा लागून आमचे कडेन खंय तरी 1 वर्स हे 1 वर्सां तुवें खंयच्यान कशेंय करून कर नाल्यार जायना जाल्यार तुजी फंडांतल्यान तरी कर पूण तेका हांवें उतर आमदारा सांगलें त्या दिसा आमदारान म्हाका कितें सांगलें ते स्टेजीचेर तूं आतांच वाटचाली लाग दुसरे तांकां प्रोग्राम दुसरो वर्धापन दीस आमी कंप्लीट करून दिवया पूण खंय तरी ही स्टेज कंप्लीट जावन म्हाका दिसता 3 म्हयने जाले बरोबरच न्हू 3 म्हयने जाले पूण अशी इतली फास्ट आमी गवते 7 ते 8 म्हयन्यांनी रेजोल्युशन घेवन सगळे मिनिट्स सामके घेवन ती जितली तेजे कडेन फॉलोअप करता ती फॉलोअप करून आयज ती कामां आमगे कंप्लीट जाल्ली कडेन आसा आनी कंप्लीट अशें न्हू की त्या पद्दतीन जाल्ले आसा खास करून आमच्या कॉन्ट्रॅक्टर म्हापाडा हांव कंटिन्युअस फोन करपाक आसा इल्ली पसून कॉम्प्रोमायज जावपाक जायना एक टायसा वटेन एक सुमिता वटेन कसल्या वटेन कॉम्प्रोमायज जावपाक जायना कारण हें जें पळय आसा आमचें उतर दिल्लें काम आसा आनी हें टिकपाचें काम आसा त्या पद्दतीन हें काम करून दिल्ली कडेन आसा हांव आमच्या लोकांक तशेंच आमच्या मंत्र्याक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सकाळच्यान 12 सावन 8-2 तारखेक आमी इनॉग्रेशन करीत आसा जाल्यार अशीच इनॉग्रेशन आनी आमचे मंत्री कितें आसा थोडे मंत्री कितें आसा बारीक बारीक काम जाल्यार तुमी करून उडयात न्ही अशें ना आनी कितें आसा तो जितली पळय कामां करता जितली फॉलोअप करता तितली कामाच्या आपूण येवन आपलो टायमूय दिता लोकां बरोबर आनी अशें कितें तुमी जाणा आसा सांग्याक केलें व्हडलें तरी आसा तो टायम काडून बारीक अशें इनॉग्रेशन आमकां येता आमदार तुका अशीच ताकद दिवं आनी अशीच पळय की कोण कितें उलयता हेजेर तूं लक्ष दवरनासतना कामाचेर आमी लक्ष दवरतात आनी तुमी गांवकारांना मांडले कडेन आसा गांवच्या लोकांनी जें पळय मांडलें आसा ती कामां आमी सक्सेसफूल करून दितले आनी अशेंच आमकां मुखार वचपाक तुमची यश देवाक नमन करून बाकीची उरिल्ली सगळीं कामां जी पळय आसा हांगा जावं रिवण भागांत सगळीं यशस्वी करून दितले आयज सांगपाक अभिमान दिसता आयज एक पंचायत घर जाता इतलीं वर्सां आमचे पंचायत घर नासलें कोणूय खंयचोय मनीस जे पळय आपूण खंयच्या कुटुंबाचो मनीस पयलीं चिंतता आपल्या एक बरें घर बांदपाक पूण आमच्या आमदारान इनिशिएटीव घेवन आमकां एक डबल फ्लोर आतां एक सकयल पार्किंग मदीं एडमिनिस्ट्रेशन वयर हॉल अशी एक पंचायत बिल्डींग फॉलोअप करून दिल्ली कडेन आसा सगळ्यांचें हांगा सगळ्यांक येवन आनी हें इनोग्रेशन केलें पळय सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा